Welcome back to Incoa News. Former Deputy Chief Minister Babu Kavlekar hit out at MLA Elton DeCosta, saying sanction have kelle to nal futta, accusing him of inaugurating projects approved during his own tenure. पण वारे दिसून येतामुळे प्रत्यक्षात पहिल्या फिल्डार गेल्या कळटले त्यांना आजपर्यंत काय लिडरांक सुद्धा त्यांचे लिडरांक सुद्धा पळय कशें हे जाला म्हळ्यार ते मिसअंडरस्टँड जाल्ले आसात की किंवा ते मिसगायड तांणी केल्ले आसा की ना हो बाबा प्रामाणीकपणान रावलो म्हणून तशें ताचे लिडर जे मिसगायड जाला न्हू तशें तो बाकीचे गोंयकारांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करता. प्रत्यक्षात जर तुमी केपें वचून पळयली जाल्यार तेणी कशे पद्दतीन कितें केलां 4 वर्सां भितर ते कळटलें. आज पर्यंत 4 वर्सां भितर जे हांवें काम पास केल्ली डेप्युटी सीएम जाले उपरांत जे हांवें काम सँक्शन केल्ली ती त्या कामाचो नाल फोडपाक आनी उद्घाटन करपाक तेणी 4 वर्सां काडलात. तेणी स्वता कितें कामां केली 4 वर्सां भितर आनी ते भायर लोकांक कितें दिसता जे आयज दिसता म्हळ्यार भायर कशें दिसता परत नाल फोडटा कोण विजीट करता आनी स्पीच दिता कोणाक दिसता कितें अरे ही कामां पास करून हाडली. प्रत्येक फायल प्रत्येक रस्ते किंवा स्कुलां आसतली किंवा जे कितें आसा 4 वर्सां भितर जे आयज पर्यंत नाल फोडलात आणि जे परत सोशल मिडियाचेर अपलोड केला कॅप्टन नंबर 1 करपा खातीर तेणी कितली कामां काडली टेंडर किंवा कितली कामां नवी सुरवात केली ते पळोवचें. बाबू एक लास्ट प्रश्न एक सिंपल भाशेन विचारता आता जर ताका बरी ट्रेन मेळत जाल्यार तुका दिसता की तो रेडी जातलो खंयच्याय पार्टीन वचपाक? म्हाका दिसना म्हाका तेजेर हांव उलोवपाक नाका हांवें तुका पयलीं विचारलें म्हूण सांगलें म्हाका तेजे मनाक कितें आसा म्हाका खबर त्या टायमार सर तो ट्रेनीन तुमचे जाल्यार तुमी ट्रेनीचे देंवचे पडटले अशें दिसना. एक आता पूजा नाईक प्रकरण सद्याक म्हणजे जॉब स्कॅमाचें मातशें चलता 2014च्या